अंटार्क्टिका आणि गोंयामदीं कितें समान आसा? एक पुराय बर्फान भरिल्लो खंड आनी गोंय सनशायन पर्यटना खातीर खूब फामाद. दोनूय प्रदेशां मदीं हजारांनी किलोमिटराचें अंतर आसा, पूण तुमकां अंटार्क्टिकाचेर चीट धाडपाची आसात जाल्यार तो पत्तो बरयतना पीन कोड गोंयचो घालचो पडटा. हय, तुमकां आजुनूय अजाप दिसतलें, पूण ही गजाल सामकी खरी. पळयात पुराय बातमी. अंटार्क्टिकाचेर चीट धाडपाची आसत आनी पत्तो बरयतना तुमकां पीन कोड गोंयचो घालचो पडटा. हय, अंटार्क्टिकाचेर भारताची दोन संशोधन केंद्रां आसात, एक मैत्री आनी दुसरे भारती. दोनाय मदीं 3000 किलोमिटराचें अंतर आसा. मजेची गजाल म्हळ्यार दोनूय केंद्रांचेर दोन पोस्ट ऑफिसां उक्ती केल्यात आनी ही दोनूय पोस्ट ऑफिसां गोंय पोस्टल विभागा कडेन जोडिल्लीं आसात. भारती ह्या संशोधन केंद्राचेर पोस्ट ऑफीस उक्तावणाचो सुवाळो हालींच जालो. ह्या पोस्ट ऑफिसाचो पीन कोड दोना पावला पोस्ट ऑफिसाचो म्हळ्यार 403004 असो आसा. मैत्री संशोधन केंद्राचेर खूब पयलीं पोस्ट ऑफीस उक्तें केल्लें. मैत्री पोस्ट ऑफिसाचो पीन कोड आसा 403001. गोंयची राजधानी पणजेचोय होच पीन कोड आसा. अंटार्क्टिकाचेर जे संशोधक वतात ते गोंयच्यानूच वतात. संशोधकांक अंटार्क्टिका मोहिमेचेर धाडपाची नॅशनल सेंटर फॉर पोलर अँड ओशन रिसर्च हे संस्थेचें केंद्र वास्को शारांत आसा. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही.